सरकारी पक्षांतल्यो जे बरें काम आसा ताका सपोर्ट करप, बरी सजेशन दिवप आनी सरकारी पक्षांतले जे डिफेक्ट्स आसतात, जे उणीव आसात, जे चुको आसात आनी जे भ्रश्टाचार आसा तो उगडो करप हो विरोधी पक्षाचें काम. आनी हें काम आमी मुखार व्हरता आसतना कोविड स्टार्ट जावन सुद्दां आमी सरकाराक व्हेरी पॉझिटिव्हली सपोर्ट केलो. पूण जेन्ना जेन्ना सरकार चुकता तेन्ना आमी सरकाराच्या निर्देशनाक हाडून ही गजाली दिल्यो. परचो आमचो प्रेस आशिल्लो तातूंत आमी सरकाराचे डिफेक्ट्स, कसो हो सरकार डिफेक्टीव आसा आनी कसो हो सरकार कोविड-19च्या टायमार सुद्दां भ्रश्टाचार करता हें आमी उगडें केल्लें. तेका अनुसरून माननीय राज्यपाल आमचो गव्हर्नर हाणें एक क्लॅरिफिकेशन दिलें आनी तातूंत ताणें फक्त हो सरकार डिफेक्टीव न्ही, हो कितलो इफेक्टीव हें सांगपाचे प्रयत्न केल्ले आसा. राज्यपालाक आमी पूर्ण रेस्पेदार करतात, ताजो मान दवरतात. पूण हातूंतल्यान एक गजाल क्लियर जाली की राज्यपालान भ्रश्टाचाराचेर एक शब्द सुद्दां उलयलो ना. आनीक हें पळयलें जाल्यार राज्यपाल भ्रश्टाचाराचेर कांयच उलयनासतना म्हणजे करप्शनाचो जो आमचो आरोप आशिल्लो ताका मूक संमती ह्या राज्यपालान दिल्ली आसा. म्हणून हांव राज्यपाल आमी ह्या टायमार दवरतात जेन्ना कोविड गोंयभर पसरता. त्याच बरोबर सरकारान एक सर्वे केलो, सगळे 7,000 टिचरांक सगळ्यांक यूज करून. सेंट्रल गव्हर्नमेंट म्हणटा टेले सर्वे करप. ह्याच हो डिफेक्टीव सरकारान लोकांक यूज केले, लोकांक एक्सपोज केले आनी तो सर्वे केलो. तेजे भायर सरकारान डिफेक्टीव बजेट टेबल केले, पास करून घेतले, जेजो डेफिसिटूच टॅली जायना. फायनान्शियल बँक्रप्सी वेगळे डिफेक्टान सरकारान हें केल्लें आसा. लॉकडावनाच्या टायमार एसेन्शियल कॉमोडिटीची दुकानां बंद दवरून जेन्ना नॅशनल गायडलायन्स सुद्दां माननासतना आनीक डिफेक्ट केल्लो आसा. सी फेररान कशें करून हाल केले तो डिफेक्ट सगळ्यांनी पळयल्लो आसा. आनी सगळ्यांत व्हडलो डिफेक्ट केलो म्हणजे सरकारान गरजे भायर म्हणजे सामको अशी हरी केली की केन्ना काळ गोंय हें 0 to कोविड डिक्लेअर करून एक मेडल घेवपाचो प्रयत्न केले. त्या प्रयत्नान सरकारान आयज गोंयभर कोविड हें करपाचें गव्हर्नमेंट स्पॉन्सर्ड कोविड डेस्टिनेशन केल्लें आसा. सो ह्या सगळ्या हेजेर गोंयच्या लोकांक विश्वास जो आसा तो विश्वास आसा राज्यपालांचेर. राज्यपालान ह्या सगळ्या हेजी भ्रश्टाचाराची चवकशी करची. लोक आयुक्तान कितलेशेच रिपोर्ट दिल्ले आसात ते रिपोर्ट मागून घेवचे आनी हे सगळे जे डिफेक्ट्स आसात ते काडून घेवचे. जाल्यारूच म्हाका दिसता गोंय हें चलता हें ताका खबर आशिल्ल्या कारणान त्या हाचेर उलोवपाक ताणें टाळ्ळें. भ्रश्टाचाराची गजाली खुबश्यो आमी हेजे मुखार हाडटले. हालींच तांचे मंत्री बाबू आजगांवकर, मायकल लोबो, दयानंद सोपटे हांणी तरी ओपनली सरकारान चल्ला त्या भ्रश्टाचाराचेर ते ड्रग्साची जावं त्यो बाकीच्यो प्रॉस्टिट्यूशन आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली कश्यो चल्ल्यात सरकारा भितर आनी सरकारा भितर भ्रश्टाचार कसो चल्ला तो उगड्यार हाडला. राज्यपाला कडेन मागता की हांकां आपोवन जर चवकशी केली जाल्यार तुका आनीकूय खूब म्हायती भ्रश्टाचाराचे आनी सरकारांतले डिफेक्ट कितें आसात ते तुका कळोन चुकतलें. आनी तेजे नंतर तेणी आनीकूय स्टेटमेंट केलो की तेजे मुख्यमंत्र्यान हांकां सगळ्यांक आपोवन तेंच्या सगळ्यांचे भितर सेटींग केलें आनी सेटलमेंट केलें. आतां तें कशें केलें, कितल्यात सेटलमेंट केलें हाची म्हाका दिसता राज्यपालान चवकशी केल्ली बरी. आमी ह्या सरकारांतलो जो जे डिफेक्ट्स आसात ते आमी सुरवाते साकून दाखयत आसात. सरकारान पयलीं म्हणजे डिफेक्टीव टेस्टिंग इक्विपमेंट्स, डिफेक्टीव वेगवेगळी इक्विपमेंट्स हाडली. हें आयज गोंयभर लोकांक खबर आसा ह्यो टेस्ट कश्यो डिफेक्टीव त्यो. ह्या सरकारान कितलेशेच डिफेक्ट्स केल्ले आसात. जेन्ना कोविडाचे फक्त 3च पॉझिटिव्ह केसीस गोंयांक आशिल्ल्यो त्या टायमार सरकारान SSC एग्जाम पोस्टपोन केली. आनी आयज जेन्ना कोविडाच्यो